मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो बर्थडे आसा, वाडदिवस. आमी एक्चुअली आयज तांकां विश करपाक वयपाचें आसलें, पण टेररिस्ट अटॅका खातीर सीएम सरान आपले सगळे प्रोग्राम जे बर्थडेचे आसलेले ते रद्द केल्लेले आसा. तरी पण आमच्या कार्यकर्त्याक इतले उमेद आसलेली की आमच्या सीएमाक, इतलो डायनामीक सीएम आमचो, तेंचे विश करपाक जाय आसलेले. सो तेंच्यांनी आपूण म्हणून सगळ्या आमच्या मंडळान केक घातली आनी केक कटींग करून तेजे सेलिब्रेट केल्लेले आसा. हांव मागता देवा कडेन की तांकां बरी भलायकी आनी अशेंच जे आमचे डेव्हलपमेंट जे गोवाचे फुडें सरलेले आसा तेंच्या नेतृत्वा खाली, अशेंच तांकां आनी भलायकी दिवन आनी स्ट्रॉंग करून तेंच्या अशेंच तेंच्या हातीनसून बरी बरी कामां आमच्या गोंया खातीर जावची. नमस्कार. डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री हांचो आयज जल्माचो दीस. मनोहरभाई पर्रीकरान ह्या गोंयची सुत्रां मुख्यमंत्री म्हणून हातीन घेतली आनी गोंय एक वेगळ्या लेवलाचेर ताणें व्हेलें. त्याच धर्तरेचेर तशाच तरेचो मुख्यमंत्री गोंयांक जाय आशिल्लो. आमचे कडेन वेगवेगळे मंत्री आशिल्ले, आमदार आशिल्ले, सगळ्यांक कॅपेसिटी आशिल्ली की मंत्री मुख्यमंत्री जावपाची. पूण मनोहरभाईक दिसलें की आपली पावलां पावलां घालून कोण गोंय फुडें व्हरतलो, ज्या तरेन बाकीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन व्हरपाची क्षमता कोणा कडेन आसतली जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत. गोंयच्या भारतीय जनता पक्षान ताचेर विश्वास दवरलो आनी मुख्यमंत्री म्हूण तेंची माळ तेंच्या गळ्यान घातली. आमच्या डायनॅमीक आमचो बिलवड सीएम हाचो बर्थडे आसा. आयज आमी मुरगांव मतदारसंघात आमचे सगळे मंडळाचे कार्यकर्ते, सगळे वोटर्स जे आसात ते हांगा येवन ताजो बर्थडे सेलिब्रेट केलेलो आसा. एक धाकट्या प्रमाणान जावं पण आमी सेलिब्रेट केलेलो आसा. खरें आसा की एक विजनरी मनीस सीएम जो आसा हो विजनरी मनीस आनी आमकां दिसता की गोंयांत जे डेव्हलपमेंट तांणी केलेलें आसा हें सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. सगळें दिसता की रोड्सान बाकीचे सगळे ए टू झेड जे इन्फ्रास्ट्रक्चर तांणी तयार केलेलो आसा, स्किमी बाबतीन बाकी सगळे हेतून आमचो डायनॅमीक असो सीएम आसा खरेंच. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार तांणी आपलो बर्थडे तांणी सेलिब्रेट करपाचो ना असो ठरयलो, पूण आमी मुरगांव मतदारसंघात म्हणजे आमच्या काळजान आसा सीएम जो आसा हो आमच्या काळजान आसा आनी आमी धाकट्या प्रमाणान ताचो आमी बर्थडे हांगासर सेलिब्रेट केलेलो आसा. आमी निशेध करता हे टेररिस्ट अटॅक जो जाला इंडियेचेर ताजे आमी निशेध करता आनी तशेंच आमच्या गोंयभर लोक आनी भारतीय जनता पार्टी सगळेच निशेध करतात. फक्त कशें आसा की आमचो जो काळजांतलो मनीस जो आसा सीएम जो आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचो बर्थडे आमी हांगासर सेलिब्रेट केलो आसा. हांव देवा कडेन मागता ताका बरी भलायकी दिवची, ताचें आरोग्य आयुश्य बरें हें करचें. आयज honourable chief minister of Goa doctor Pramod Sawant यांच्या वाडदिवसाच्या निमतान आयज आमचे मुरगांवचे मंडळ तशेंच आमचे आख्खे मुरगांवचे सगळे लोकांनी मेळून आयज आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बर्थडे हांगा सेलिब्रेट केलेलो आसा. आयज तुमकां खबर आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आख्ख्या गोंया भितर एक मेसेज दिल्लेली आसा की जो टेररिस्ट अटॅक जाला आमचो कश्मीराक तेच्या लागून जो बर्थडे सेलिब्रेशन जो प्लॅन आवट केलेलो व्हडल्या प्रमाणे करपाचो आख्खे दोनूय डिस्ट्रिक्टाक, सावथ गोवा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट तशें स्टेट लेवलीचेर आनी आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो व्हडलो प्लॅनिंग आसलो. बट जो रेस्ट्रिक्शन टेररिजम अटॅकाक लागून सीएमान एनावन्स केल्ले तेच्या लागून आमी सगळे जाण हांगा एकत्र येवन फक्त एक केक कट केलेली आसा आनी बर्थडे सीएमाचो बर्थडे आमच्या भितर आमी ऑन अ स्मॉल स्केल आमी सेलिब्रेट केलेलो आसा. आनी आयज तुमकां खबर आसा honourable chief minister doctor Pramod Sawant ताच्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज जे उदरगत जे डेव्हलपमेंट आयज आमी आख्खे गोंयभर पळयता, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, रोड्सा भितर आसूं, हॉस्पिटलाच्या भितर आसूं, हेल्थ सेंटर्साच्या बाबतीन आसूं, सगळ्यांच्या भितर जे डेव्हलपमेंट आयज आमी पळयता ही लिडरशीप आयज जी विजन जे आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आसा ते विजनाच्या भितर आयज आख्खे आमी प्रॉस्पर जावपाक लागलेले आसा. तशेंच हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे मना काळजांतसून खूब धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज तेणें स्पेशल एटेन्शन आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचेर दवरलेलें आसा. गेल्या बजेटान आमकां एक प्रोविजन दवरलेलें आसा 100 क्रोर्साचे मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून आनी जे आमचो डिमांड आसलेलो मुरगांव लोकांचो, जसो आमचो हॉस्पिटलाचो, आमचे उदकाचे टँकीक लागून हे सगळे आमचे सँक्शन जाल्लेले आसा आनी हे क्लियर जाल्लेले आसा. सो असो एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर यंग आनी डायनामीक जो सदांच आमच्या लोकां बरोबर रावलेलो कित्याक आख्खे मुरगांव न्हू आख्खे गोंयभर तो वावर करता आनी जी एनर्जी तेजे भितर आसा कित्याक आमी पळयता जे ना थकता. म्हाका दिसता जो आदलो आमचो मुख्यमंत्री आसलेलो भाई मनोहर पर्रीकर तशेंच आतांचो आमचो chief minister doctor Pramod Sawant तेच पायलाचेर तो काम करीत आसा आनी इतलो एनर्जी आनी म्हाका दिसता दिसांसून कांय ना म्हणल्यार तो 16 वरां काम करता. कित्याक आमी ताका पळयला कितें सबंद गोंयभर भोंवन तशेंच लोकांक मेळपाचें, आमदारांक मेळपाचें, मंत्र्यांक मेळपाचें जे ते तेणे जे त्रास घेता तो आनी त्याच प्रमाणे जे विजन आमच्या गोंयकारांक लागून दवरलें आसा, स्पेशली आमची महिला भयणांक लागून जे तेणे स्किमी घातलेली आसा, दिल्लेली आसा, तशेंच आमचे सिनियर सिटीजनां म्हाका दिसता आमी खरेंच गोंयकार आमी खूब उपकारी आसा कित्याक आमकां असो honourable chief minister doctor Pramod Sawant मेळ्ळो आसा.